नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। कारवार शहराच्या रवींद्रनाथ टागोर समुद्र किनाऱ्याचेर करुनाड करावळी उत्सव निमित्तान स्टॉल ओपन केलात। फेब्रुवारी 2 तारखेच्यान सांस्कृतिक कार्यक्रम सुरू जातले। राज्य राष्ट्र स्तराचे कलाकार कार्यक्रमात भाग घेतले म्हण आयोजक एन दत्ता यांनी सांगले। कारवार शहराच्या जिल्हा पत्रिका भवनात उलयले एन दत्ता फेब्रुवारी 2 तारखेक सांजेचेर 6:30 सांस्कृतिक कार्यक्रमाचे उद्घाटन जातले। फेब्रुवारी 6 तारखेक कार्यक्रम समाप्त जातले। ह्या 5 दिवसात विविध कार्यक्रम जातले म्हण तेमी सांगले। ಹಾಗೆ ಅಂದು ದೀಪಕ್ ನಾಯ್ಕ್ ಇಂಡಿಯನ್ ಟ್ಯಾಲೆಂಟ್ ಅವರ ಒಂದು ಸಂಗೀತ ಚಿತ್ರಕಲಾ ಸ್ಪರ್ಧೆ ಅಂದ್ರೆ ಸಂಗೀತದೊಂದಿಗೆ ಒಂದು ಚಿತ್ರ ಬಿಡಿಸುವಂತ ಒಂದು ಕಲೆಯನ್ನು ಕೂಡ ಪ್ರದರ್ಶನ ಮಾಡುತ್ತಿದೆ। ದೀಪೇಶ್ ನಾಯ್ಕ್ ಅವರಿಂದ ಹಾಗೆ ರಾತ್ರಿ ಮುಂಬೈನ ರಿಜಿತ್ ಅಗರ್ವಾಲ್ ಅವರ ಪ್ಲೇಬ್ಯಾಕ್ ಸಿಂಗರ್ ಅವರು ವಾಯ್ಸ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾದ ಕಲಾವಿದರು ಅವರಿಂದ ಒಂದು ರಸಮಂಜರಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ। अनमोड घाटाचेर एक ट्रकाक अकस्मात उज लागून ट्रक जळ्ळे। गोवाच्यान बेंगळूर दिशेन वयचे ट्रक घाटार चढतना इंजिन गरम जावन ट्रकाक उज पेटलो। चालकान आनी स्थानीक काही लोकांन उज निवेचे प्रयत्न केले जाल्यार उज निवल ना। नंतर अग्निशामक दळाक कॉल करून माहिती दिले, पण गोवा अग्निशामक दळाक कॉल लागले। गोवाच्यान अग्निशामक वाहन येयले जाल्यार ही घटना कर्नाटक भागात जाल्ल्यान गोवा अग्निशामक दळाक कर्नाटका प्रवेश करूंक परवानगी मेळना। नंतर खानापूर अग्निशामक दळाक कॉल करून आपयले। तितले वेळात ट्रक संपूर्ण जळून गेले। सोमार रात्रीन 10 वाजता ट्रकाक उज लागिलो आणि मंगळवार सकाळी 4 वाजता खानापूरच्यान अग्निशामक वाहन येवन पावले। नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमका खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंह मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल। अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा। अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार। गोवा काणकोण श्री मल्लिकार्जुन देवाली तरंगा मंगळवाराक कारवार तालुक्याच्या हणकोण हांगा पावली। श्री मल्लिकार्जुन देवालयाक कुलावी भक्तान धार्मिक विधी कार्य पूर्ण केले। शिगम्याचो उत्सव लागी येता काणकोण श्री मल्लिकार्जुन देवाल तरंगा कुळावी भक्त आशिल्ल्या गावात संचार करतात आणि भक्तांकडच्यान अलग अलग सेवा स्वीकारतात।
ही पद्धत परंपरागत चलत येयला. अजूनही भक्त निष्ठेन आणि भक्तीन सेवा अर्पण करतात. वळणेचेर सुकोगाईल कपडे चोरच्या एक चोराक स्थानिक लोकांन धन पोलिसाल ताब्यात दिल्ली घटना तोडूर प्राथमिक शाळे लागीं घडली. एक व्यक्ती सुकोगाईल कपडे चोरतना स्थानिक लोकांन पळयले आनी ताका विचारले तेन्ना तो मानसिका सारके उलोवंक लागलो आनी आपलें नांव बी एके पटी एक सांगलो. तेजे कडेन स्कूटर बी आसा, पण ते बी कोणाला तरी चोरून हाडिल्ले बद्दल संशय आसा. स्थानिक लोकांन पोलिसाक माहिती दिली. जाग्यार येयले पोलिसान ताका ताब्यात घेतले. ಇದು ನೋಡಿ ಕಳ್ಳ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದೇ ಮನೆ ಕದ್ರು ಸಾಕಾಗುತ್ತೆ. ಪರಿಸ್ಥಿತಿನಾಗ ಹಿಂಗೆಲ್ಲ ನೀ ಹೆಚ್ಚು ಮಾತಾಡೋ ಪೊಲೀಸ್ ಹೆಂಗ್ ಮಾತಾಡೋದ್ರಿ ನೀ ಮಾತಾಡಿದ್ದೇನೆ, ನಾನು ತಪ್ಪು ಮಾತಾಡಿಲ್ಲ. ನೀನು ಹೋಗಿ ಬೇಡ್ಕೋಬಹುದಿತ್ತು, ನಿಮ್ಗೆ 2 ಕೊಡ್ತಿದ್ರು, ಒಂದಲ್ಲ 2. ಹೊಡಿತಿದ್ರು ನಿನ್ಗೆ. शिर्शी तालुकाच्या मंजुगुणी श्री व्यंकटरमण देवस्थानात जानेवारी 29 तारीख आणि 30 तारखेक विविध धार्मिक कार्यक्रम झाले. मंजुगुणी व्यंकटरमण देवस्थानाच्या आवारात सामूहिक सत्यनारायण व्रत, कथा, पूजा, तीर्थप्रसाद वितरण, चक्रतीर्थ तळ्यात व्यंकटरमण देवाल्या नौकायानोत्सव आणि अश्वरथोत्सव उमेदीन सादर झालो. हजारांशी भक्त श्री देवाल दर्शन घेऊन कृपेक पात्र झाले. जिल्हा कानून सेवा प्राधिकार आणि जिल्हा वकील संघ कारवार हेमगेल्या आश्रयात
शहीद दिवस आणि राष्ट्रीय स्वच्छता दिवस आचरण निमित्तान जानेवारी 30 तारखेक कारवार बस स्टँड ते कोडीबीर देवस्थानपर्यंत स्वच्छता कार्य केले. कुमटा शहरात एक स्क्रॅप दुकानाक उजो लागलो. तेजीन आजूबाजूच्या प्रदेशात थोडो वेळ भयेचो वातावरण जालो. कुमटा शहराच्या अळवेकोडी हांगा बाशा शेख हेमगेल्या स्क्रॅपा दुकानाक अकस्मात उजो लागलो. आजूबाजून घर आशिल्ली. घराचे लोक भिवन घराच्यान पयस रावले. कुमटा, अंकोला आणि होन्नावर तालुक्याच्यान अग्निशामक वाहन हाडून उजो निवेचे कार्य केले. आयज इतलोच न्यूज. मुखाल न्यूजा खातीर पळयते रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.